नमस्कार. वेलकम टू माय चॅनल युनिक गोवा. सर्व मंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते. पातरपा येथील श्री शांतादुर्गा कुंकळीकरीण संस्थांच्या वार्षिक जत्रोत्सवाची आज महारथ मिरवणुकीने सांगता झाली. यापुढे भाविकांनी श्रींच्या चरणी अर्पण केलेले सोन्याचे दागिने व इतर वस्तू यांचा लिलाव होणार आहे. सविस्तर माहिती जाणून घेऊया देवस्थान समिती व महाजनांच्या.
प्लेस दिल्ली क्या बे बहुत लोग फालतू जाते ना येलो कसं वर्षा सगळंच पहिलं बरं रे तुका स्टेप्सर पहिलं गायब झाला मरे तू तुमचं स्टेप्सर पहिलं मरे बायकाकडे राहा बायकाकडे राहा मग तेच हवं तेच वयर तू स्टेप्सर उभं राहून फोटो काढता त्याच्या फाटल्यान वयर या बरे आले
ची सुरवात पंचमींतल्यान जाता आनी पंचमीक पालखी काडटात. ताच्या उपरांत अंबारी रथांतल्यान देवीची भाविकांच्या उपस्थितीक मिरवणूक जाता आनी ताच्या नंतर फुलांच्या रथांतल्यान देवीक सगळे भाविक एकठांय येवन मिरवणुकीत सहभागी जातात. फुडें विजय रथाक विराजमान जावन देवीचे भक्त देवीचो जय जयकार करीत देवीची मिरवणूक काडटात आनी आयज पहाटे महारथांतून देवीची मिरवणूक जाली आनी आज ह्या जात्रोत्सवाची जरी सांगता जाता जाल्यार फुडें पावणी आसतली. ही देवी श्री शांतारका कुंकळीकरीण हाका एक व्हड इतिहास आसा. मागणेची देवी म्हण सगळ्याक गोंयभर तशेंच गोंया भायर ह्या देवीची आख्यायिका आसा. देवी स्वप्नाक भक्तांक साक्षात्कार दिता आनी भक्तां कडेन मागता. आतां हे मागणी कसली आसूंक शकता आनी ते भक्त स्वता भक्तांकय ती मागता आनी भक्त आपल्याक मागणेची आपूण मागणेचो ह्या अभिमानान ह्या जात्रेक येता आनी आपली मागणी पावयता आनी नतमस्तक जाता देवी कडेन. ही आनीक ह्या जात्रोत्सवाक देवीची जी उत्सव मूर्ती आसा ती देवीच्या ह्या देवळाच्या मुखार हाडून बसयली जाता आनी देवी सगळो हो प्रकार पळयता की कसो उत्सव जाता ताचो. ही एक दीस फुलांच्या रथा दीस जाता आनी दुसरी आयज महारथाच्या दीस आसा आनी पिण्णी हो लोकनाथ हांगा साजरो करतात. हे आमचे 12 गांवकार हांच्या उतराच्या देवीच्या उतराचेर हे 12 गांवकार म्हणल्यार आमचे 12 सगळे महाजनाचे प्रतिनिधी 12 गांवकार पंचमी दीस नेमाक बसता आनी आयज तांणी हे जात्रेची सांगता जातकच तांचे हो उत्सवाची जे नेम बसलो तो तोडटले ते आनी देवीच्या ह्या 12 गांवकार म्हणल्यारच देवीचे उतर अशें मानतात आनी तांच्या मागणेंतल्यान तांच्या उतरांतल्यान ही जात्रोत्सव सुरवात जाता आनी सगळे उत्सव ह्या 12 गांवकारांच्या उपस्थितीक तांच्या भक्तिभावान आनी महाजनांच्या तशेंच सगळे जे भावीक आसात त्यांच्या भक्तिभावान ही देवी सगळ्याक पावता आनी देवीची सासाय आनी देवीची महत्ता अशीच आमच्या सगळ्या भक्तांचेर आसची आनी जत्रोत्सवाक सगळे लोक कसलीच आडखळ नासतना हो जत्रोत्सव पार पडलो. देवीन ती करून दाखयलें. इतलेंच न्ही इवन जेन्ना सगळे जग संकटाक पडलें तेन्ना सुद्दां ह्या कोविडाच्या काळाक सुद्दां देवीचो उत्सव इतल्याच दबाज्यान जाल्लो. ही देवीची महत्ता आमी सगळे भक्त मोठ्या उमेदीन मानून घेतात आनी देवीची सासाय आमचेर उरची अशी आमची देवी कडेन प्रार्थना. तर्फा श्री शांतादुर्गा कुंकळीकरीण देवस्थानाचे जात्रेची सांगता जाता. सबंद गोव्याक एक थोडीशी ज्यो जात्रो फेमस आसा तातूंत मदीं जी आमची जी शांतादुर्गा कुंकळीकरीण संस्थानाची जात्रा आसा ती बरी फेमस जावन आसा आनी सबंद गोंयांतल्यान आनी गोंया बॉर्डरी वेले लोकांले सगळे लोक हांगा हजर जातात. आनी ह्या जात्रेची मेन जबाबदारी म्हणजे हे जे 12 आमचे गांवकार आसात ते 12 वांगडाचे प्रतिनिधी जावन आसात आनी तांची सगळी जबाबदारी ठरता. लाखांनी जे
ह्या जात्रेक जे भक्तगण येतात ते प्रत्येक वर्सा येतात आनी ते केन्नाय ही जात्रा चुकयना. हे भशेन ही जात्रा वेवस्थीतपणे ऑर्गनायज जाता आनी बरे भशेन जाता. ह्या जात्रे निमित्तान ज्या लोकांनी आमच्या देवस्थानाक भेट दिली तांकां सगळ्यांक हांव देवीच्या ठायी तांचें कल्याण जावचें अशें मानता. आनी हे आमचे 12 गांवकार जे आमचे प्रतिनिधी जावन आसात तांणी हो उत्सव बरे भशेन संपन्न केल्ले खातीर तांकां हांव सगळ्यांक देव बरें म्हणटा. तुका सगळ्यांक देव बरें करून नमस्कार. कवींद्र श्रीकांत देसाय शांतादुर्गा कुंकळकान देवस्थानाचो अध्यक्ष, म्हणजे वांगडी आमचो एटर्नी सुभाष पळपुटा देसाय, आमचो सेक्रेटरी अभिराज यशवंत देसाय आनी म्हजो आनी एक वांगडी खजिनदार जो आतां देवळान आसा लोकांचे गर्देचेर नियंत्रण दवरता दर्शन रामा उर्फ बंटू देसाय हेंचे वतीन सगळ्या भाविकांचे आभार मानता की आमची जी जात्रा श्री शांतादुर्गा कुंकळकान्नीची जी फातर्कांची जात्रा म्हणून गोंयभर फामाद आसा ताका तुमी लोकांनी गोंयभरांतल्यानूच न्हय तर वाठारांतल्या आमच्या कर्नाटकाच्या कारवार भागांतले लोक तशेंच महाराष्ट्रांतले सावंतवाडी भागांतल्या लोकांनी येवन भरपूर प्रतिसाद दिलो आनी ही जात्रा यशस्वी रित्या पार पडपाक आमकां खूब तुमी हातभार लायलो. शांतादुर्गा कुंकळकान्नीची जात्राचो जो महारथ आसा तो आयज आतांच कांय खिणां पयलीं पार पडलेलो आसा आनी हाका 4 ते 5 हजार लोकांची उपस्थिती गोंयभरांतल्यान तशेंच हांवें सांगिल्ले त्या प्रमाणे बाकीच्या दोनी राज्यांतल्या आमच्या शेजारच्या वाठारांतल्यान येवन आयज आमचो महारथाक एक ती मिरवणूक तेमी खूब मोठे तरेन उत्स्फूर्तपणे पार पडपाक आमकां आदार केलो. तशेंच आमचे जे 12 वांगडी आसा जे तेंच्यांनी आमच्या महाप्रसादाची तशीच बाकीच्या देवकृत्यांची चोख वेवस्था करून यशस्वी रित्या ही जात्री पार पडपाक तेंचोय आमकां आदार जाल्लो आसा. तशेंच आमचे बाकीची जी गव्हर्मेंट खातीं आसात पुलीस, फायर, इलेक्ट्रिसिटी, PWD वॉटर सप्लाय, PWD आमचे बिल्डिंग्स तेंच्यांनी आमकां बायो टॉयलेट्स प्रोवायड केले. तशेंच बाकीचे आमचे सेक्युरिटीज प्रायवेट तशेंच आमचे म्हाजर आनी आमचे बाकीचे सगळे भावीक हांच्यांनी ही जात्रा पार यशस्वी रित्या पार पडपाक आमकां आदार केल्ल्या बद्दल हांव तेंचो आभारी आसा. आनी तशेंच आमची जे स्टाफ आसा बाकीचे हांगा इन हावस जे स्टाफ आसा आमचे इलेक्ट्रिशियन म्हणा, प्लंबर म्हणा, बाकीचे मानाय म्हणा तेंच्यांनी दीस रात मेहनत करून ही जात्रा सक्सेस केल्ली आसा आनी तेंचे खातीर हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवी शांतादुर्गा कुंकळकान्नी कडेन मागता की सगळ्यांचे देव बरें करता. देव बरें. सर्व भाविकांना श्री शांतादुर्गा कुंकळीकरीण देवीची सासाय कृपादृष्टी लाभू दे हीच सदिच्छा. सी युनिक गोवा. सबस्क्राईब, शेअर, लाईक युनिक गोवा युअर चॅनल.